नेहेमायाच्या पुस्तकावेले वाचप. सगळी पर्जा एकूच मनीस जाल्ले परी उदकाच्या दारवंट्या फुडल्यान आसलोल्या चौकार एकठांय जाली. सर्वेस्परान इस्रायलाक फर्मायलोले मोइजेसाचे सोमुर्तीचे पुस्तक ताणें एज्रास धर्मशास्त्र्याक हाडूंक लायले. ताणें ते सोबे मुखार हाडले. सोबेंत दादले, बायलो आनी गिन्यानाक पावलोलीं भुरगीं आसलीं. हो 7व्या म्हयन्याचो पयलो दीस आसलो आनी उदकाच्या दारवंट्या फुडल्यान आसलोल्या चौकार दादल्या, बायलां आनी गिन्यानाक पावलोल्या भुरग्यां हुजीर बोव सकाळीं ते दनपार पर्यान पुस्तकावेलें ताणें वाचलें. सगलो लोक सोमुतीचो पुस्तकाक चिंतान कान दितालो. मुद्दम उबारलोल्या लांकडी उपदेश आसनार एज्रास उबो रावलो. एज्रास सगल्या लोकांवून उंच आशिल्ल्यान सगल्यांक दिसता तशें ताणें पुस्तक उगडलें. ताणें पुस्तक उगडटूच सगलो लोक उबो रावलो. तेन्ना एज्रासान सर्वेस्पराक वरत्या देवाक दिनवासलो आनी सगळे परचेन आपले हात उखलून आमेन आमेन अशें म्हणलें. उपरांत सगळीं भागवलीं आनी साश्टांगी पडून तांणी सर्वेस्पराक नमस्कार केलो. आनी एज्रासान देवाच्या पुस्तकावेलें वाचलें आनी ताचो अर्थ असो दिलो की सगलो लोक वाचलें तें समजलो. तेन्ना भोव श्रेश्ठ नेहेमायास आनी याज्ञीक आनी धर्मशास्त्री एज्रास आनी लोकांक शिकवण दिताले ते लेवीत हांणी आख्खे पुजेक सांगलें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाक पवित्र करून भेटयलोलो दीस. दुखेस जावं नाकात, रडूं नाकात, कारण सोमुर्तीचे उतरां आयकतना तांच्या दोळ्यांनी दुकां आयलोलीं. उपरांत ताणें सांगलें, चलात, चोरप खायात, गोड सोरो पियात आनी कांयच तयार करूंक ना तांकांय तांतलें कितेंय धाडात. कित्याक हो दीस आमचे सर्वेस्पराक पवित्र करून भेटयलोलो दीस. तुमी दुखेस जावं नाकात, कित्याक सर्वेस्पराचो संतोश तुमचें बळ. आनी लेवितांनी सगल्या लोकांक थोंडायलो म्हणून शांत रावात, हो दीस पवित्र, दुखेस जावं नाकात. आनी सगलो लोक जेवूंक पिवूंक आनी दुसऱ्यांकूय आपलो वांटो दिवंक गेलो आनी आपूण खुशाली करूंक लागलो, कित्याक आपणाक पुरगूट केल्लें ताचो अर्थ तांकां मेळ्ळोलो. देवाचे उठोणे, देवाचे वूड उपकार. आयकल्ल्या देवाचे उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. म्हणुया, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची सोमूर्त सौ बोरी, जिवाची गोटाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे, नेणट्याची जाणवाय. जबाब, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजोळ, दोळ्यांचो उजवाड. जबाब, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची भक्ती भोव पवित्र, सदां तोखपाची. सर्वेस्पराची निर्णय स्वताचे, सगळे नितीचे. जबाब, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. भांगरा परस निर्भेळ भांगरावून काळाक तांची आस. मनवा परस पळयतल्या मनवावून अदीक ते गोडवे. जबाब,
सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय, जिवीत बोदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. सर्वेस्पराक जोय. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सोम्यान आनीक 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाचे दोनया लागीं आपले लुवणे मोडण्याक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लांडग्या मोदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण सुत्राय दवरात. बोगशें वो बुती वो वाणो व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात. खंयच्याय नोगरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या नोगराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर तुमचेशीं परतून येतली. एकाच घरांत रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियात, तर वावराड्यांक आपलो मुशारो फावो. घरांनी भोंवू नाकात आनी खंयचेय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात. थंय आसत त्या वायटकारान बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. पूण खंयचेय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार रस्त्यांचेर वचून म्हणात, आमच्या पांयांक लागलोली तुमच्या नोगराची धूळ पुर्यान आमी तुमकां झाडून उडयता. तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण जाणो जायात. तो दीस पावतोच तसल्या नोगरा परस सोदोमाक अदीक दिलाय मेळटली म्हूण हांव तुमकां सांगतां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. नियाळ मुखेल बोल. दोगांक आपणा फुडें धाडले. नियाळाक आदार जावं कोर्टांत वा बँकांत दुसरो नॉमिनी वा विटनेस जाय पडटा. कसलोय वावर सुरू करूंक वा लांब वाटेर वचूंक दोग जाण सदांच फायद्याचे. त्या काळार दोगांक धाडूंक एक कायदो आसलो आनी दोग जाणांक धाडटोच एक पुरावो कसो उरतालो. जेजू देवाचो पूत जावन कायद्याक पाळो दितालो. आपूण देवाचो पूत पयलो आपूण उपरांत कायदो अशें करूं ना. आतांचे मंत्री आनी हेर सरकारी फुडारी पयले आपूण आनी उपरांत आपल्याक विंचून काडलेली पोरसां हे पोरी कुडण्यांनी वागतात. ह्या पॅन्डेमिकाक वो कोविडाच्या वेळार पासून आमचे कांय देशाचे मंत्री मोर्चा घेवन भोंवतात. मोर्चाक वांटो घेतिल्ल्यांक तोंडाक मास्क, समाजीक पयशिली सुवात पासून लाभिनात, सांबाळनात. पूण कोण स्कुटराचेर हेल्मेट मास्क घालिनात वा मोटरांत मास्क नासल्यार दोंद घालतात. पयल्या वाचपांत देवाची पोरसां समूर्तीक कान दिवन आयकताली आनी पाळो दिताली. सर्वेस्पोर प्रितमेच्या दोनी जावन मनशा कुळान केल्ल्या कायद्यान आपल्या पुता उदेशी पाळो दिता. पूण मनशा कुळ आपणे केल्ले कायदे पाळूंक बरेपणान करता. दुसऱ्या वाचपांत देवाचो पूत जेजू तांकां फर्मायता, वेतात त्या घरान, वाडटा तें जेवात, वायटाकारान बरीं करात आनी देवाचें राज तुमचे मोदें येवचें जालां अशें परगट्टात. मागणें देवान केल्ले आनी मनशांनी केल्ले कायद्यांक पाळो दिवंक वावरूंक आमची शीं तूं राव जेजू.